नमस्कार, कारवार न्यूज़ा तुमका स्वागत करता। अचानक उज लागून सुमार 4 घरां संपूर्ण भस्म जाल्ली घटना दांडेली लक्ष्मीकुडी हांगा घडली। उत्तर कन्नड जिल्ह्याच्या दांडेली लक्ष्मीकुडी हांगा शाहीन खान हेमगेल घराक अचानक उज लागलो। उज चारिकात पसरिल्ल्यान आजूबाजूची 3 घरां बी जळून गेली। एकच घडेन 4 घराक उज लागिल्ल्यान ह्या भागात अग्निपर्वत उबो जाल्लो। घराचे लोक भायर धांवन येवन आपलो जीव वाचोवन गेले। तेजेन कसली जीवहानी जालना। जाग्यार येयले अग्निशामक दळाच्या कर्मचारीन उजून येवंक हरसाहस केले। अग्निशामक दळा बरा स्थानिक लोकांनी बी बकेटान उदक हांगून उज निवेचे प्रयत्न लागिले दिसून येयले, पण हो उजो कसो लागलो अजूनही कळलेल ना। जाग्यार येयले पोलिसान प्रकरण दाखल करून गेला। स्वारह्याच्या नशेत नौदळाच्या कर्मचाऱ्यांनी क्षुल्लक कारणाक झगडी केल्ली घटना अंकोला तालुक्याच्या हट्टीकेरी टोलगेटा लागीं घडली। हट्टीकेरी टोलगेटा लागींच्या वज्रकोश हांगा बस थारय म्हणून नौदळाच्या कर्मचाऱ्यांनी ड्रायव्हराक सांगले, पण टोल गेट जाल्ले नंतर बस थारयता अशें चालकान सांगतरेत रागार जाल्ले नौदळाच्या कर्मचारीन बसाची चावी काढली आणि चालकाचेर हमलो केलो। चालकाला शर्ट धरून घेवन ओडलो। शिस्त राखचे नौदळाच्या कर्मचाऱ्यांनी अशे बेशिस्तीन वागिल्ले बद्दल सार्वजनिकान असमाधान व्यक्त केलो। पैशा खातीर त्रास दिवन घेवन ब्लॅकमेल करच्या 2 व्यक्तीक होन्नावर पोलिसांनी ताब्यात घेवन प्रकरण दाखल केले। होन्नावर शहराच्या कर्कीकोडीचे परमेश्वर उपकार उद्यमनगराचे सुनील मेस्त हेमका ब्लॅकमेल प्रकरणासंबंध पोलिसांनी ताब्यात घेला। होन्नावर शहराच्या एक उद्योगपतीक मानहरास घालता अशें सांगून 50 लाख रुपये दिया म्हणून ब्लॅकमेल करताले। हेचे संबंध उद्योगपतीन पोलिसांक कंप्लेंट दिल्ली। पोलिसांनी हेमका ताब्यात घेवन चौकशी करून कोर्टात हजर केले। हेमचे कडच्यान टाटा पंच कार, होंडा एक्टिवा आणि 3 मोबाईल जप्त केलात। बेकायदेशीर दास्तान केल्ले सागवानी लाकूड ताब्यात घेवन लाकडाची मिल्ल जप्त केल्ली घटना अंकोला तालुक्याच्या अगरगोण हांगा ब्रेस्ताराक घडली। अंदाज सुमार 1 लाख रुपये किमतीचे सागवानी लाकूड बेकायदेशीर दास्तान केल्ले बद्दल नक्की माहितीचेर धाड घायले वन विभागाच्या अधिकारीन अगरगोणाचे जानकी वूड इंडस्ट्रीज जप्त करून मिल्लाचे मालिक शंकर शेट वेर्णेकर आणि रामाराज शेट वेर्णेकर हेमचे विरुद्ध प्रकरण दाखल केला। चित्ताकोला प्राथमिक आरोग्य केंद्रात डॉक्टराली भेट जायना। अकस्मात डॉक्टराली भेट जाल्यार हांगा परत परत करंट वयता। तेजेन बीपी चेक आणि इतर कसले बी आरोग्य संबंधित तपास करूक साध्य जायना असे स्थानिक लोक आरोप करतात।
चित्ताकोला ग्रामपंचायती भागात जास्त जनसंख्या आशिल्ल्यान उत्तर कन्नड जिल्ह्यात दुसरेची होड ग्रामपंचायत असे नाव आसा. पण हांगा काही समस्या अजूनही तशीच आसात. कसली बी समस्या निवारण जालना. चित्ताकोला प्राथमिक आरोग्य केंद्रात कायम डॉक्टर ना. तेजेन हांगा बारीक सारीक कसले बी तपास करचे म्हणल्यार BP शुगर तपास करूक बी हांगा साध्य जायना. मुख्य म्हणल्यार चित्ताकोला भागात परत करंट वयता. तेजेन आरोग्य केंद्रात कसली बी सवलत मेळना. हेजे बद्दल संबंधित अधिकारीन आणि स्थानिक ग्रामपंचायतीन क्रम घेवंक जाय अशें स्थानिक लोकांनी मागणी केला. प्रायमरी हेल्थ सेंटरात येयल्यार लोकां कडेन प्रेशर चॅक करच्याक किंवा डायबिटीजचे शुगर चॅक करच्याक किंवा कसले हे जाल्यार आमगेले सदाशिवगडचे एस्कॉम डिपार्टमेंटाचे इलेक्ट्रिसिटी सप्लाय बरोबर ना आशिल्ल्यान गरीब लोकांक आनी आम जनतेक खूब त्रास जावंक लागला. गव्हर्मेंटा कडच्यान पर्यंत पावयच्याक आनी आमकां सुविधा बरोबर दिवचे साठी आमगेले रिक्वेस्ट. हर घर तिरंगा अभियान मार्फत कारवार अंकोला MLA रुपाली नायक यांनी आपल्या क्षेत्रात घरघराक भेट देऊन राष्ट्रध्वज वितरण केले. कारवार शहराच्या सुंकेरी 3 देवस्थान, नननगद्दा नागनाथ देवस्थान, मारुती गल्ली, बिणगा, मुडलमक्की, बैतकोल भागात थोड्या घराक भेट देऊन राष्ट्रध्वज दिल्ले MLAन हर घर तिरंगा कार्यक्रमात भाग घ्या म्हणून विनंती केले. तसेच ऑगस्ट 13 तारीख ते ऑगस्ट 15 तारीख पर्यंत आपल्या घराचेर उंचीचेर राष्ट्रध्वज लावूक सांगले आणि राष्ट्रध्वजाक कसलो बी अपमान जावंक निजो अशें गौरवान सांबाळूक सांगले. गेल्ल्या वर्साक नैसर्गिक आपत्ती पळोवयले मुख्यमंत्रीन 210 कोटी रुपये मंजूर केले. तेतूंतले DC खात्याक येयले पैशांतले 85% अनुदान उपयोग जाला म्हण जिल्हाधिकारी मुल्लय मुगिलन हेमी सांगले. आपल्या कचेरीत पत्रकारां बरोबर उलयले जिल्हाधिकारी PWD राष्ट्रीय महामार्ग मेळून अलग अलग विभागाक हो अनुदान येयलो. PWDचे काम प्रगतीत आसात. सगळे काम बेगीन पूर्ण जातले अशें तेमी सांगले. कारवारच्यान जोडा मार्फत बेळगांव संपर्क करचो 80 घाटाचेर परत डोंगर कोसळटा. तेचे खातीर एक पंगड नेमणूक करून पार्कीचे कार्य सुरू आसा. डोंगर कोसळ्यार हो पंगड वचून रस्त्याच्यान माती बाजून काडचे कार्य करता आणि नंतर ल्हान वाहन संचार करूंक अवकाश दितात. हेजे बद्दल निर्णय घेवंक कारवार एसीक अधिकार दिला. होन्नावर इको समुद्राक आंतरराष्ट्रीय दर्जो मेळिल्ल्यान विमा आसा. ते उपयोग करून दुरुस्त कार्य करतले अशें तेमी सांगले. उत्तर कन्नड जिल्ह्यात आझादी का अमृत महोत्सव आणि हर घर तिरंगा अभियानाक जिल्हा प्रशासन, जिल्हा पंचायत सगळी तयारी केला. अलग अलग संघ संस्थेच्या सहकार्यात 2 लाखापेक्षा जास्त राष्ट्रध्वज सार्वजनिकाक दिलात. ऑगस्ट 13 तारीख ते ऑगस्ट 15 तारीख पर्यंत राष्ट्रध्वज लावूक अवकाश आसा असे जिल्हाधिकाऱ्यांनी माहिती दिली. उत्तर कन्नड ಜಿಲ್ಲೆಯಲ್ಲಿ ಜೂನ್ 1ನೇ ತಾರೀಕಿಂದ ಇಲ್ಲಿಯ ತನಕ ಆಗಿರುವಂಥ ಮಳೆಯ ಹಾನಿಗೆ ವಿವರಗಳ ಬಗ್ಗೆ ಇದರಲ್ಲಿ ಸುಮಾರು 751 ಮನೆಗಳು ಪೂರ್ತಿಯ ಭಾಗಶಃ 451 ಸೇರಿ ಒಟ್ಟಾರೆಯಾಗಿ 751 ಮನೆಗಳು ಹಾನಿಯಾಗಿದೆ. ಇವರಿಗೆಲ್ಲ ಯಾವುದು ಸಂಪೂರ್ಣ ಹಾನಿಯಾಗಿದೆ ಅದಕ್ಕೆ 95,003 ಅನ್ನು ಮಾಡಿಕೊಂಡು 5 ಲಕ್ಷಕ್ಕೆ ಪರಿಹಾರಕ್ಕೆ RGRSಗೆ ಸಲ್ಲಿಸುವಂಥ ಪ್ರಕ್ರಿಯೆ ಆಗಿದೆ. ಭಾಗಶಃ ಹಾನಿಯಾಗಿರೋದಕ್ಕೆ 50,000 ಕೊಡುವಂಥದ್ದು, 10,000 ಕೊಟ್ಟಿರುವಂಥದ್ದು, ಉಳಿದಿದ್ದು 40,000 ಕೊಡುವಂಥ ಪ್ರಕ್ರಿಯೆ ಚಾಲ್ತಿದೆ. ನೀರು ನುಗ್ಗಿರುವಂಥ ಮನೆಗಳು ಭಟ್ಕಲಲ್ಲಿ 1-2ನೇ ತಾರೀಕಲ್ಲಿ ಆಗಿರುವಂಥದ್ದಲ್ಲಿ 3,890 ಮನೆಗಳು ಭಟ್ಕಲ್ ಜಾಗದಲ್ಲಿ, ಭಟ್ಕಲ್ ತಾಲೂಕಲ್ಲಿ ಮಾತ್ರ ನೀರು ನುಗ್ಗಿರುವಂಥದ್ದು. ಹಿಂದೆ ಹೊನ್ನಾವರದ ಎಲ್ಲ ಸೇರಿ ಒಟ್ಟಾರೆಯಾಗಿ ಈ ಜೂನಿಂದ ಇಲ್ಲಿ ತನಕ ಸುಮಾರು 6,283 ಮನೆಗಳಿಗೆ ನೀರು ನುಗ್ಗಿರುವ. नरसिंह मार्केट कारवारात आशिल्ले आध्यात्मिक, धार्मिक, पूजा सामग्रीचे आणि सांप्रदायिक शैलीत घरात तयार केलेले शुद्ध आणि रुचिकर खाण्याचे दुकान. आमचे कडेन सगळे नमुन्याचे पूजा, होम, हवन, लग्न, मुंज, गृहप्रवेश असे सगळे शुभकार्याक जाय आशिल्ले सामग्री मेळटात. 87 वर्सांच्यान ग्राहकालो विश्वास आशिल्ले तुमगेले नरसिंह मार्केट. भारत देशात तुमकां खंय जाय आशिल्ले कडेन वस्तू घराघराक पावयता. तुमगेले गरजेचे वस्तू खातीर एक पटी भेट दिया. नरसिंह मार्केट, कॅनरा बँका सकल, रायकर मॅनर, कैकिणी रोड, कारवार. खूप जास्त शुगर लेवल अशा लोकां खातीर चंद्रगिरी नेचरक्यूर कंपनीच्या शुगर कंट्रोल ज्युसा बरोबर चंद्रगिरी नेचरक्यूर कंपनीचे शुगर नील कॅप्सूल कोणाचे पेशंट खूप वाढू लागला. त्यांच्यासाठी चंद्रगिरी नेचरक्यूर घेऊन येते असा जॉईंट केअर ज्यूस आणि जॉईंट केअर कॅप्सूल. अधिक माहितीसाठी 8888 02988 या नंबराचेर व्हॉट्सअप करा किंवा कॉल करा.
अधिकृत विक्रेते गोविंद आयुर्वेदिक शॉप, मेन रोड, सदाशिवगड, कारवार. विद्युत स्पर्श जाऊन एक बैल आणि एक म्हस मरण पावली आणि नशिबान ह्या वाटेन वयचे लोक जगले. ही घटना उळगा बागा हांगा घडली. कारवार तालुक्याच्या उळगा भागात एक हृदय बनवची घटना घडली आणि ही घटना घडिल्यान मनशाल जीव वयचो रावलो. कारण ह्या वाटेन पहिले बैल आणि म्हस वचून जाल्यार कोणीतरी मनीस ह्या वाटेन वचून आपलो जीव काण घेत आशिल्लो. उळगा भागावयचे रस्त्याचेर आशिल्ली खांब्याची तार कप्पाचेर रावचे बदलाक खांब्याच्या एंगलाचेर आसा आणि खांब्याच्या मार्फत करंट सकल पसरला. ब्रेस्तार सांजेर गोठ्याक वचूं वयताली म्हस आणि बैल विद्युत स्पर्श जावन मरण पावले. हेस्कॉम विभागाचे बेजबाबदारी आणि सारकी देखरेख कन्न जाल्ल्यान कारवार तालुक्याच्या ग्रामीण भागात परत परत असली घटना घडतात असो स्थानिक लोकांनी आरोप केला. स्वातंत्र्याचो अमृत महोत्सव निमित्यान BJP युवा मोर्चा वतीन ब्रेस्ताराक बायक जाता जाली. 100 पेक्षा जास्त बायक सवार जातात भाग घेयले. सगळ्यान हातात राष्ट्रध्वज घेवन भारत माता की जय असे घोषणा गायले. कारवार तालुक्याच्या ग्रामीण भागात सुद्धा ही जाता संचार केली. आयज इतलोच न्यूज. मुखाल न्यूजा खातीर पळयते रावा कारवार न्यूज कोंकणी. देव बरें करूं. कारवार न्यूजा खातीर सबस्क्रायब करा आणि डेली न्यूजा खातीर बेल आयकॉन प्रेस करा.